नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज फांतोडेर 2 दिसांच्या अमेरिकेच्या भोंवडेर वॉशिंग्टन डीसीत पावल्या. अमेरिकेंतले भारताचे राजदूत विनय मोहन क्वात्रा आनी हेर अधिकाऱ्यांनी तांकां येवकार दिलो. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या दुसऱ्या कार्यकाळाच्या उक्तावणा उपरांत अमेरिकेक भेट दिवपी कांय संवसारीक फुडाऱ्यांपैकी एक आशिल्ल्या प्रधानमंत्र्यांक येवकार दिवपाक भारतीय समुदायाचे वांगडी कुडकुड्याच्या थंडेनूय हाजीर रावले आनी ब्लेअर हावसाच्या भायर जमले. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांकां भेट दिवपाक आनी भारत अमेरिका व्यापक संवसारीक धोरणात्मक भागीदारी वाडोवपाक ते उत्सूक आसा अशें श्री मोदी हांणी सांगलें. तांणी फुडें म्हळें की दोनूय राष्ट्रां लोकांच्या हिता खातीर आनी बऱ्या भविश्या खातीर काम करता. अमेरिकेचे राष्ट्रीय गुप्तचर संचालक सुश्री तुलसी गॅबार्ड हांणी आयज वॉशिंग्टन डीसीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भेट दिली. श्री मोदी हांणी गॅबार्ड हांचे वांगडा पयलीं जाल्ल्या भासाभाशी विशीं ह्या वेळार उगडास काडलो. राज्यसभेत आयज केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025-2026 भासाभास जाली. चर्चेत भाग घेत भाजप खासदार दर्शना सिंग हांणी म्हळें की हो अर्थसंकल्प विकसीत भारत 2047चो रोडमॅप जावन आसा. ह्या अर्थसंकल्पांत अस्तुऱ्यो आनी शेतकारांच्या कल्याणाचेर खासा लक्ष केंद्रीत करतले अशें तांणी सांगलें. शेतकी क्षेत्रा खातीर अर्थसंकल्पीय वांटप केल्ल्यान देशभरांतल्या शेतकारांची आर्थीक परिस्थिती निश्चितूच सुदारतली असो हावेस तांणी उक्तायलो. करदात्यांक 12 लाख रुपयांची आयकर सवलत दिल्ल्याबद्दल तांणी सरकाराची तोखणाय केली. काँग्रेस खासदार इम्रान प्रतापगडी हांणी सरकाराचेर टिका करता आसतना म्हटलें की मनरेगा खातीर अर्थसंकल्पीय वांटप वाडिल्लें ना. तांणी म्हळें की अर्थसंकल्पांत म्हारगायेचो प्रश्न सोडोवंक ना. अल्पसंख्यांक वेवहार मंत्रालयाच्या अर्थसंकल्पांत कपात करपात आयल्या ताचेर भासाभास सुरू आसा. मजगतीं अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज सांजवेळार 2025-2026 अर्थसंकल्पावयल्या प्रश्नांच्यो जापो दितल्यो. फुडल्या कांय दिसांनी वेगवेगळ्या राष्ट्रीय पेन्शन येवजण्यो एकाच छत्रा खाला हाडपाची येवजण सरकारान आंखल्या. राज्यसभेत जाप दितना कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ मनसुख मांडविया हांणी सांगलें की लोकां खातीर खास करून असंघटीत क्षेत्रांतल्या लोकां खातीर जायत्यो पेन्शन येवजण्यो उपलब्ध आसात. ह्या येवजण्यांनी अटल पेन्शन येवजण, पीएम श्रमिक मंथन आनी पीएम श्रमयोगी मंथन ह्या सारक्या येवजण्यांचो आस्पाव जाता. सध्या ह्या येवजण्यां खाला सुमार 6 कोटी लोकांक लाव मेळटा. ह्या सगळ्या येवजण्यां वरवीं 60 वर्सां पुराय जाले उपरांत लावार्थ्यांक म्हयन्याक 3 ते 5 हजार रुपया पेन्शन मेळटलें अशें मांडविया हांणी सांगलें. ह्यो सगळ्यो राष्ट्रीय पेन्शन येवजण्यो सोंप्यो करपा खातीर एकाच माळे खाला हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें तांणी कळीत केलें. फुकट अन्नधान्य दिवपाचे येवजणेचो सुमार 80 कोटी लोकांक फायदो जाता अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. शास्त्रीय संगीत तशेंच नाट्य गीत गायक अभिनेते पंडित प्रभाकर जनार्दन कारेकार बुधवारा रातीं संवसाराक अंतरले. ते 80 वर्सां पिरायेचे आशिल्ले. तांची कूड बिरेस्तारा सकाळीं निमण्या दर्शना खातीर मुंबय शिवाजी पार्कांतल्या तांच्या घरा दवरिल्ली. सांजवेळा 5 वरांचेर दादर शिवाजी पार्कांतल्या मसणभुंयेत तांचेर निमणे संस्कार जाले. तांचे फाटल्यान 3 चले, सुनो, नात्रां असो परिवार आसा. पंडित कारेकार हांचो जल्म 4 जुलय 1944 वर्सा माशेलांत जालो. उपरांत तांणी शास्त्रीय संगीताचे धडे घेतले. 2022 वर्सा सावन तांकां यकृताचें दुयेंस आशिल्लें. पिरायेच्या 12व्या वर्सा ते गायन शिकपाक मुंबय गेले. उपरांत तांणी पंडित जितेंद्र अभिषेकी हांचे कडेन गायन शिकलें. पंडित कारेकार हांणी मराठी नाट्यगितां तशेंच हिंदी पदां गायल्यांत. बोलावा विठ्ठल, पहावा विठ्ठल, वक्रतुंड महाकाय अशीं नामनेचीं गितां तांणी गायल्यांत. गायक आनी बरे शिक्षक म्हूण तांची नामना आशिल्ली. आकाशवाणी आनी दूरदर्शना खातीर तांणी जायत्यो कार्यावळी केल्ल्यो आनी ह्या माध्यमांचेर ते बरेच लोकप्रिय कलाकार आशिल्ले. तांणी मुंबय आकाशवाणीच्या कोंकणी विभागांत जायतीं कोंकणी पदांय गायल्या. आयज संवसारीक रेडिओ दीस मनयतात.
रेडिओच्या म्हत्वाविशीं लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर आनी रेडिओ वरवीं म्हायती मेळोवपाक लोकांक उर्बा दिवपा खातीर दर वर्सा 13 फेब्रुवारीक संवसारीक रेडिओ दीस मनयतात. रेडिओ आनी हवामान बदल ही ह्या वर्साच्या संवसारीक रेडिओ दिसाची संकल्पना. संवसारीक रेडिओ दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशभरांत परबीं भेटयल्या. खबरो आनी संस्कृताय ते संगीत आनी कथा सांगपा मेरेन रेडिओ हे सृजनशीलताय मनोवपी एक बळिश्ट माध्यम जावन आसा अशें सोशल मिडिया वरवीं केल्ल्या एका पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.